नमस्कार तुमकां सगळ्यांक गोमंतक टीव्हीन येवकार। आयज एक आरजी पक्ष जो आहा त्या आरजी पक्षा खातीर एक महत्वाचो असो दीस, कारण आयज तांकां ते आयज रिकॉग्नायज जाले एज अ रिजनल पार्टी म्हणून आयज तांकां मान्यताय मेळ्ळ्या। आनी आमच्या फाटल्यान तुमी पळोवपाक शकता आरजीचे सपोर्टर जे आहा मोठ्या प्रमाणात आयज पणजे शॉर्ट नोटिसाचे भितर ते सगळे हांगासर जमले आनी तेंच्यांनी आयज हांगासर सेलिब्रेशन सुद्दां व्हडलें केल्लें आहा। सगळ्यांक हांगासर खुशी जाल्ली आहा। आनी आमचे बरोबर आसा मनोज परब। मनोज, कितें सांगतलो आयच्या ह्या दिसा तुमकां एक रिजनल पार्टी म्हणून इलेक्शन कमिशन जे आहा सेंट्रल इलेक्शन कमिशन तेंची मान्यताय मेळ्ळ्या। पयले सोदेर सगळ्यांक प्रजासत्ताक दिनाचे आमच्या रिपब्लीक डेची हुनूनीत परबी। आनी दुसरें म्हटल्यार आयज जो आमचो एक खोशयेचो जो क्षण आहा, हो मोमेंट आसा। पयलीं हांव सगळ्या गोंयकारांक, आमच्या क्रांतिकारी भावा भयणांक आनी आमचे जितले क्रांतिकारी जे आसा जेंच्यांनी आमकां कसले ना कसले तरेन आमकां हेल्प केला, मदत केला, ग्राउंडार भोंवपाक, फायनान्शियली डोर टू डोर भोंवपाक, पॅम्पलेट डिस्ट्रिब्यूट करपाक, वॉटेवर खंयच्या हितून सोशल मिडियाचेर जेंच्यांनी आमकां लागून प्रेयर केला, आमकां ब्लेसिंग्स दिता, आमकां मागण्यांनी दवरला, ह्या सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेट करता आनी तांकां थँक्यू म्हणटा। आयज हो सगळ्यान व्हडलो आमच्या खातीर दीस आहा, कित्याक जी पार्टीक लोक थोडे फकाणां मारताले की भुरग्यांची पार्टी, ही पार्टी कितें करतली, एक वोट स्प्लिटर, हे आयज ह्या पार्टेक स्टेट पार्टी म्हणून इलेक्शन कमिशनान रेकॉग्नायज केला। सो ह्या राज्याची पार्टी, ह्या गोंय राज्याची पार्टी म्हणून आयज जी आमकां मान्यताय मेळ्ळा, आमकां फुटबॉल सिंबल मेळ्ळा आनी हय अशें हे सेलिब्रेट करपाक आमी सगळे हांगा जमलेले आसा। तुमी पळयतात भुरग्यांचो मनाचेर, तेंच्या तोंडाचेर कशी हॅपिनस आसा, तेंचे उमेद आसा आनी ह्याच उमेदीन आमी फुडें वयतले। म्हाका सांग, आतां बॅटल आहा फुडलो तो लोकसभेचो, नॉर्थ आनी सावथ, कितें दिसता तुका जैताची कितली गॅरंटी आहा? गेल्या फावटी जशें आमी इलेक्शन जिखपाक खेळले, ह्याय फावटी आमी इलेक्शन जिखपाकूच खेळटा। आमच्या सायडीच्यान आमचो प्रत्येक क्रांतिकारी भाव आनी भयण आहा, आयज ते गोंयचो आवाज पार्लिमेंटान वचपाक लागून डे नायट आमी काम करीता। आमी लोकसभेची तयारी ही आमी 2022 इलेक्शन जाल्या नंतर केल्ले, कित्याक आमी सांगलेलें की जितली व्हडली इलेक्शनां येतली ती आमी कंटेस्ट करतलेच म्हणून। जेन्ना झेडपीचे बायपोल जाल्ले, त्या बायपोलाक आमी सेकंड पार्टी जाल्ले, बीजेपी फाटल्यान सेकंड वोट शेअर आमचो आसलो आनी थर्ड काँग्रेस आसली। सो ह्याय फावटी आमी जिखपाचो प्रयत्न करतले आनी आमकां फूल आशा आसा आनी फूल उमेद हे आसा, गॅरंटी आहा की लोक आमकां निवडून हाडटले, कित्याक गोंयकारांनी आमच्या आमदाराचे परफॉर्मन्स एसेंब्लीन पळयल्ले आसा आनी गोंयकारांचो आवाज पार्लिमेंटान पावपाक जाय, गोंयकारांचो आवाज दिल्ली पावपाक जाय। हेका लागून लोक आमचे MP निवडून हाडटले आमकां तरी दिसता। तुमच्या फुडें आतां टार्गेट म्हणजे मुख्य पक्ष विरोधी आहा तो म्हणजे बीजेपी, तेंच्यांनी ऑलरेडी स्ट्रॅटेजी स्टार्ट केल्या, खंय खंय तेंचे लिडर येतात आनी मिटींग घेतात। कशें तुमी टॅकल करतले एक येदो व्हडलो बलाढ्य पक्ष, सेंटर जावं आतां बाकीच्या राज्यांनी सत्तेन आनी तुमी एक रिजनल पक्ष, कशें तुमी फुडो करतले? जेन्ना हे 10 वर्सां बीजेपी जेन्ना सरकारान आसली तेन्ना सुद्दां आमी बीजेपीच्या आमदाराक उडोवनूच आमी आमचो आमदार आमी एसेंब्लीन धाडलो आनी ह्या बीजेपीक आमी टक्कर दिली। सो आतां ह्या फुडें ह्या बीजेपी जी आसा, जितली बलाढ्य नाल, जितली व्हडली बीजेपीक चिंतता तितले ते ना, ते फक्त ते भाशणान नाल्यार इव्हेंटान ते दाखयता। जर ते इतले बलाढ्य आसल्यान जर तेंच्यांनी इतलें काम केल्लें जाल्यार मोदी गोंयान हाडपाची तांकां गरज पडची नासली। जशें इलेक्शन येतलें तेन्ना अमित शाक ते गोंयान हाडटले, नड्डाक गोंयान हाडटले, सगळ्यांक गोंयान हाडून ते आपलो प्रचार करता। म्हणजे हेच्या वयल्यान कळटा की गोंयचे लिडर हे फेल जाल्ले आसा, गोंयची बीजेपी ही टोटल फेल जाल्ली आसा आनी तांकां आपल्या मिनिस्टरांचेर आनी आपल्या लिडरांचेर विश्वास ना। आमी भायले भाड्याचे टट्टू हाडून, भाड्याचे लिडर हाडून आमी हांगा कॅम्पेन करिना, आमी आमची कॅम्पेन स्वता करता। आमकां आमच्या भुरग्यांचेर विश्वास आसा, आमच्या लिडरांचेर विश्वास आसा। सो ह्या बीजेपीक हारोवपाक नाल्यार शेणोवपाक डिफिकल्ट काय ना, फक्त मनान तो जोश जाय, तो आत्मविश्वास जाय आनी तो बिलीफ जाय। म्हाका सांग, आतां तुमी जेन्ना गांवांनी वयता, तुमचो हांगासर सावथ गोवाचो कॅन्डिडेटूय आहा, तुमचे बाकीचे सगळे भुरगे आहा, कितें रिस्पॉन्स मेळटा, खंयचे इश्यू आसा आनी कशे तरेन तुमी लोकांक कन्विन्स करता की बाबा हे फावट आरजीक तुमी संदी? आमी जेन्ना वयता तेन्ना पयलीं म्हटल्यार लोकांक सांगपाचेंच पडना की तेंच्यांनी कितें केलां। लोकूच म्हणटा आमकां सोंपयलें। पयलें उतर आसता सिंपल, मॅक्झिमम उच्चारलेलें उतर आसता तें म्हटल्यार आमकां ह्या बीजेपी आनी काँग्रेसीन सोंपयलें। ही जेन्ना उतरां आयकता आमी तेन्ना आमकां आरजीचें सांगपाचेच गरज पडना, ते डायरेक्ट म्हणटा ह्या फावटी आमी कितें तें आरजी, ह्या फावटी आमी डिसायड केला। तुमकां खरें सांगता, कट्टर बीजेपी आपले रगत आनी घाम दिल्ले मनीस, बीजेपी घडयल्ले, बीजेपीक पयलीं पासून वावरलेले सुद्धा लोक गोंयकार ते म्हणटा आरजी करताय सारकें करता। जे काँग्रेसीक वावरला, काँग्रेसी खातीर घाम गळयला, रगत दिला, ते सुद्धा म्हणटा आरजी करता ते कितें ते सारकें करता। सो आमकां विश्वास आहा की आमचे जे काम आसा ते काम लोकांच्या काळजान गेल्ले आसा, लोकांक आरजीचेर विश्वास आसा आनी आरजीक
लोक आतां जो मोग दितात आनी जेन्ना आमी वयतात तेन्ना तो मोग इतलो आसा की आमकां 100% गॅरंटी की आमी जिखतलेच म्हणून. तूं आतां काँग्रेस पक्षाचें नांव घेतलें, ते सदांच तुमच्या नांवान बोवाळ मारता की तुमी वोट स्प्लिटर जाता आनी बीजेपीक तुमी हें करता, हेल्प करता जिखपाक म्हणून. ताका तूं कसो रिप्लाय? पण कितें हा हे आतां काँग्रेसची ही फकाणां ऑल ओवर इंडिया जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार काँग्रेसची लायकी सगळ्या पॉलिटिकल पार्टीन दाखयल्ली आसा. इंडिया गठबंधन करून ह्या काँग्रेसीक लोकांनी आतां तेंच्याच ते आपणाक साथीदार म्हणटाले तेंच्यांनी कशे काँग्रेसीक भायर मारले, कशे ते स्वबळाचेर इलेक्शन लडटा, हेच्या वयल्यान काँग्रेसची लायकी दाखयल्ली आहा. काँग्रेस हो पक्ष विश्वासाचो पक्ष ना हे सगळ्यांक कळलें आहा आनी ताका लागून काँग्रेसी वांगडा कोणूच वचपाक सोदिना. सो काँग्रेस कितेंय स्टेटमेंट केलें म्हणून लोक पिशे ना. आतां आमी महालक्ष्मी कडेन वयता जाल्यार आतां मागीर खुर्सा कडेन वयतले, ह्या दोनाय देवां कडेन वचून कितें गाराणी घातलेली आनी कशी फटिंगपणां केल्या ही लोकांनी पळयलां. सो आमकां बी टीम म्हणून सी टीम म्हणून नाल्यार आनी कितें म्हणून आमकां फरक पडना. विरेश, तूं कितें सांगतलो? आयचो हो खीण कितलो म्हत्वाचो दिसता तुका? हो खूब म्हत्वाचो खीण आसा, कारण हेका लागून आमी जे काम केल्लें आसा, जे फाटल्यान सगळे रेव्होल्युशनरी दिसता आनी हेजे कितलेशे आनीक आसा आख्खे गोंयान आनी आख्ख्या वर्ल्डान जे गोंयकार आसा हेंच्यांनी खुबशे काम मेहनत केल्ली आसा जे रेव्होल्युशनरी गोंयस पक्ष हो स्थापीत करपाक. आनी हेजे फाटल्यान बॅकग्रावंडानूय खुबशे जाण आसा जे दिश्टी पडना, पण ते आजून पासून आमकां तेंची जी धारणा आसा, तेंची जी हें आसा, विजन आसा, हें विजन आमकां सांगता. सो सगळ्यांक परत पयलू म्हणजे तांकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणून सोदता की तुमी आमकां गायडन्स दिला, त्या कारणाक आमी हे रेव्होल्युशनरी गोंयस पक्ष तो स्थापीत करपाक शकले. आनी आयज तो क्षण येयल्लो आसा तो म्हणजे आमचो रेव्होल्युशनरी गोंयस पक्ष जो आसा तो स्टेट रिकॉग्नायज जाल्लो आसा. आनी आमकां जो रिजर्व सिंबॉल जो फुटबॉल मेळिल्लो आसा आनी हो सिंबॉलाच्या थ्रू आमी ऑल ओवर जी फुडली इलेक्शन आसा, ही फुडली इलेक्शन ह्या सिंबॉलाचेर आमी लडपाक शकतले. आनी आमकां खुबशे इजी पडटले, कारण कितें जाता एवरी टायम आमकां सिंबॉल रजिस्ट्रेशनाक घालचो पडटालो आनी ताका रावचें पडटालें. सो आतां तें जावपाचें ना, आमकां डायरेक्ट सिंबॉल मेळटलो आनी त्या सिंबॉलाक आमी प्रचार करपाक शकतले, तो सिंबॉल एडवर्टायज करपाक शकतले, प्रमोट करपाक शकतले आनी सगळ्यां कडेन पावोवपाक शकतले. सो तुमचो आतां पार्टी रजिस्टर जाल्यार तुमकां सिंबॉलूय मेळ्ळो? हय, पार्टी रजिस्टर जी आसा ती स्टेट लेवलान रिकॉग्नायज आसली, आयज स्टेट लेवल रिकॉग्नायज पार्टी जाल्ली आसा. आनी दुसरें म्हणजे आमकां सिंबॉल जो फुटबॉल जी आयडेंटिटी जी घेवन आमी 2022 इलेक्शन लडलेले, तीच आयडेंटिटी आमकां परत मेळिल्ली आसा. आनी ते अस्तित्व आमचें राखपाक लागून जो फुटबॉल हांव निवडून ज्या सिंबॉलाचेर येयल्लो तो सिंबॉल आयज आमचो रिजर्व जाला. ह्या खिणाक लागून आतां आरजी पक्षा भितर तुमच्या भितर एक नवी जोश येयला अशें म्हणटा तुमी, आनी तुमी फुडो करपाक तयार आहा लोकसभे खातीर? हय, आमचो ह्या शिणा खातीर आनीक जोश येयल्लो आसा. जोश हो आसात आमचे भितर, पण हो जो शीण आसा, कित्याक खूब जाण आमी जेन्ना वयताले, जेन्ना डोर टू डोर कॅम्पेनींग वयताले, मिटिंगेक घेवपाक वयताले, विजिट्साक वयताले, तेन्ना खूब जाण आमकां विचारताले की तुमचो सिंबॉल कितें, सिंबॉल कितें, सिंबॉल कितें. सो आयज आमकां प्रावडली सांगपाक शकतलो की आमचो सिंबॉल जो आसा तो फुटबॉल आसा म्हणून. आनी फुटबॉल सिंबॉलाक तुमी मत मारपाक शकता. आनी हो जो आसा गोंयची आयडेंटिटी तुमी पळयता आसतलो, गोंयचो जो स्पोर्ट्स आसा तितून फुटबॉल हो सामको इम्पॉर्टंट आसा. आनी फुटबॉल गेम ही खेळटा सगळे आनी काळजा कडेन दवरिता. सो ते सांगपाक आनी आमकां लोकां कडेन पावपाक खूब इजी पडटलें. तूं आतां जेन्ना गांवागांवान वयता एज अ MLA म्हणून आरजीचो, कितें लोकांचो रिस्पॉन्स कसो आहा? कितें लोक बाकीचे आमदार जे आहा पळय ते तितले हें करपाक पावल्या काय? लोकांचे प्रश्न तुका दिसता तशें कितें? खुबशे आयज जेन्ना आमी वयता तेन्ना लोक डायरेक्ट उलयता की जे आमदार आसा ते सारके पावना आमच्या मेरेन. दुसरे म्हणटा की जो BJP आसा, आयज BJPन आमकां काबार करून उडयल्लें आसा. आयज जो भ्रश्टाचारी जो BJP आसा, जे आयज प्रत्येक तुमी जॉबांच्या बाबतींत पळया, जॉबांच्या बाबतींत सगळ्यांचे तकलेन गेल्लें आसा. ती गव्हर्मेंट जॉब जाय नाल्यार पयशे जाय, आनी पयशे दिल्यारूच गव्हर्मेंट जॉब मेळटलो. सो ही परिस्थिती केल्ल्या. अनएम्प्लॉयमेंट रेशो तुमी पळया, आयज अनएम्प्लॉयमेंटान गोंय नंबर 1 जाल्लें आसा. स्टेटी भितर, युनियन टेरिटरी लक्षद्वीप मात स्टेटी भितर नंबर 1. सो इतले ल्हान स्टेट बसून इतली अनएम्प्लॉयमेंट रेशो कसो पावलो? तो की लोक अनहॅपी आहा सारके, सामके अनहॅपी आतां. आतां तुमी पळयता आमी कितलेशे वाठारांनी भोंवले. आयज मायनींग इफेक्टेड एरियान हांव जेन्ना गेलो तेन्ना ते क्लियर कट सांगता. अशें बाकाचेर बाबा सोंप्याचेर बसता, तुमी बसून गेल्ले आसतले, सोंप्याचेर बसता, बरे बरे ट्रक ओनर ट्रक विकून उडयले. कोणाचे आनी कितें धंदो आसलो तो धंदो बंद जालो, हॉटेलां बंद जालीं, सगळीं काबार जाल्ली आसा. सो अशें जेन्ना टुरिजम सेक्टरान वयता, टॅक्सीकार जेन्ना आमकां टॅक्सीकार मेळटा, ते टॅक्सीकार सांगता की आमकां सामको इफेक्ट जाल्लो आसा, आमी काबार जाल्ले आसा, कित्याक ल्हव टुरिजमूय कमी जायत आसा. आनी हें रिसंटली तेंच्या पासून आमदारांनी सांगलेलें आसा की टुरिजम डावन पडला म्हणून. सो अशें समज जालें जाल्यार फुडें कितें उरतलें गोंयची जी अस्तित्व धोक्यान आहा. गोंयचें अस्तित्व सामकें धोक्यान आसा. आनी हेजो जो रिस्पॉन्सिबल आसा ते म्हणजे BJP सरकार आसा. तुमकां कॉंग्रॅच्युलेशन आनी ऑल द बेस्ट. तर आमी हांगासर पळयलें की
RG पक्ष जो आसा तांकां आतां राज्य पातळीचेर एक प्रादेशीक पक्ष म्हणून रेकॉग्नायझेशन मेळिल्लें आसा आनी आतां लोकसभेचे इलेक्शन जे आहा ते लोकसभेचे इलेक्शन पुराय ताकदीन आमी लढटले आनी जिखतले असो दावो जो आसा तो RGचे फुडारी मनोज परब, आमदार विरेश बोरकार आनी बाकीच्या तेंच्या सगळ्या फुडाऱ्यांनी हांगासर केल्लो आसा. हांव विश्वनाथ नेने सयत कॅमेरा पर्सन नितीन गंगावणे, पणजी.